शुभ वार्ता जुआंव अवर्स 17 वोळ 20-26 जेजून आपले दोळे सरगार लावन म्हळें, हांचे पासोत मात्र मागी नाका. बगर हांचे उतर आयकोन म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागतां. बापा, ते समेस्त एक जावं, तूं म्हजें तें हांव तुजें तें एक जावंक आसचे बरी तेय आमचें तें एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमांचे पासोत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशे तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचें तें आनी तूं म्हजें तें आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं, तवळ तुवें म्हाका पाठयलेल्याक म्हूण आनी संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभातावन आदींच तुवें म्हजो मोग कन्न तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसां तें तांणी आसा जय म्हूण म्हजी आशा. नितीवंत बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयलेलोय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचें तें आसच्याक आनी हांवेंय तांचे सोवें रावच्याक तुवें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनीकी हांव तें कळीत करतलों. नियाळ, संदर्भ, अवकाश आनी संप्रदाय देवान मनशाचे देणी उर्जे खातीर आनी ती देणी मनशाकुळाच्या बरेपणा खातीर उपयोग करूंक दिवचे. संदर्भ वा अवकाश ल्हान वा व्हड देवान फावो करचे. मेळिल्ले अवकाश स्विकार करून संपूर्ण रितीन उपयोग करूंक देवाची महिमा परगट करचें आमचें काम. हर एक योजन देवाचे हजारपणांत ग्रेस जाता आनी पोंताक पावता. देवाचें हाजीरपण भोगचें बरें म्हूण आमचें तें आसा जें. एक बरें काळीज आनी मोन रसन दी देवा म्हूण मागया.